मगळा बाप्पा सर्गा आनी संवसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रस्त्यांच्या रस्त्नारा तुवें आमच्या वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळज जाता हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा तूं जावन आसाय करो देव नीस देव पवित्र देव भाग्यवंत देव परिशुद्ध देव जावन आसाय बलिश्ठ देव तूं जावन आसाय बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वीर बाप्पा तुज्या सारको दुसरो देव ना आनी जें कितें सर्गार आसा आनी जें कितें पृथ्वीर आसा बाप्पा तें सगळें तुजें जावन आसा वैभव प्रताप पदवी महिमा सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून तूं हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा तुका कोणी पळोवंक ना तुका कोणी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां तुजी वळख करून दिलें आनी तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता आसतना बाप्पा ह्या वेळा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयकूंक आयल्या सगळो दीस बाप्पा तुज्या पांया तळा बसून हें तुजें उतार आयकूनचें भाग आज तुवें आमकां फावो केलें तितलेंच न्ही बाप्पा हांगासल्या हय एकल्यांक पळयणार सुरक्षीत तरेन आमच्या वाटेर आमकां रक्षा खातीर आमच्या मुखल्यान आनी तुज्या दुतांक तुवें दण बरी भद्रती तुवें दिवन हांगा सगळ्यांक सुरक्षीत तरेन तुवें आमकां आपूण हाडल्या खातीर बाप्पा तुका आमी काळज सांगता हांव तुका अर्गां दिता देखून बाप्पा ह्या वेळा आमी तुजी सगळीं तुजीं भुरगीं उतार आमी आयकूंक येता कित्याक तुजें उतार पवित्र जावन आसा नितळ जावन आसा परिशुद्ध जावन आसा 7 पावटी उज्यांत गेले नितळ केल्ल्या रुप्या सारकें म्हणटा देखून वय बाप्पा ह्या वेळा हेंच उतार आमी आयकूंक येता आसतना हें उतार तुज्या खालतेपणान तुजें उतार आयकूंक बसून आयकूंक तस तुज्या पवित्रत्म्याची तस तुज्या पवित्रत्म्याचें प्रेरण आमकां दी आनी ह्या वेळा आमचें मौन आनी आमचें काळीज ह्याच तुज्या उतरांत तूं व्हड म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशीं आहात तुमी सगळीं देवाच्या दयान आमी सगळीं बरीं आसा न्ही दया देवाची दया आनी देवाची काकूळ तो मोगाचें पळय मोगाचें न्हू आज आमी आयकूंक येतलें आमचो मध्यस्थ कोण न्ही जायते आमी क्रिस्तांव म्हूण म्हणटा आज आमी जायत्या क्रिस्तांवांनी जायते मध्यस्थ करून दवरल्यात कितले करून दवरल्यात देवाची वळख असलेल्यांक कळीत आसा आमचो मध्यस्थ कोण म्हूण आतां पळया आतां आमच्या मलगड्या विशयांत सांगचें जाल्यार आमच्या पुर्वजां विशयांत आमकां सांगचें जाल्यार पळया तांकां देवबिरांत आसली न्ही आसली की ना देवबिरांत तांकां आसली देवासपण तांकां आसलें मोगाचें न्हू पळया आज तांचे देवबिरांत तांचे आसल्या वरवीं आमी आज आमकांय देवबिरांत आसा गी ना आयल्या गी ना कित्याक तांणी आमकां पूण देवाची सारकी तांकां वळख नातिल्ली जाल्यार एक बिरांत म्हणली देवाची तांकां आसली मोगाचें न्हू म्हज्या पप्पाक सांगचें जाल्यार इल्ली देवबिरांत आसली वाचतलो सगळे बूक वाचतलो जाल्यार आमकांय इल्ली बिरांतीन आमकां वाडयल्लें मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार देवबिरांत आसली देवासपण आसलें सांगताय भवार्थी आसलो वय सांगता ताच्या सांगताय थोडी पितीसपणाय आसली थंय चड आसली न्ही पळय म्हाका देवाक वळखा नासलें जाल्यार कितें करतले देवाची बिरांत आसली वय सांगतास दोनींत आसली तशें आमी तेच आतां वाडून आयल्या पळया म्हाका न्हू आतां देवाची आमकां वळख जाल्या की ना आमी तेच पितीसपणांत आमी जिवन आसल्या गी ना आतां पळया तेच पितीसपणांत हांव आज देवासपणाक आमी आयल्या गी ना उतरां गी ना पळया मोगाचें न्हू देवाची वळख जाल्यार मात्र मोगाचें न्हू हें सगळें आमी सांडूंक सोडूंक आमी सकता मोगाचें ना जाल्यार आमी तशेंच वाडून येता गी ना तशेंच वाडोवन येता पळय एक आदल्या काळाचें एक गायन आसलें तुमी तें आयकलां पाद्राबांनी थोडे फावटी जायते फावटी तेजो उल्लेख केला खंयचें गायन म्हळ्यार कितें तें सांग म्हाका एक देवत्मो एक बावाड पूण आतां आमी पळया वय हांगा पळया आमकां दिसून येता आमी सांगलें व्हडून क्रिस्तांव जावन आसलेल्या आमकां क्रिस्ताची वळख नातिल्ली आतां यस्स कांतारान मलगड्या विशयान सांगचें जेजूची वळख आसा गी म्हण विचारल्यार तांकां क्रिस्ताची वळख ना कित्याक पळय यस्स कांतार एक गायन मुखार दवरल्यार एक देव एक आत्मो एक बावाड क्रिस्त आसा गे थंय क्रिस्त देवाचो पूत क्रिस्त थंय ना कितें तें मध्यस्थ आसा गे थंय ना देखून हांवें कितें केलें कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मो एक बावाट एक मध्यस्थ कोण तो तो जेजू मोगाचें क्रिस्तांव मुखांतरच क्रिस्तां मरिफातच क्रिस्तां तावनूच सगळें येता मोगाचें विदाउट क्रायस्ट नथींग न्ही देखून आज आमी आमकांच विचारूंक जाय मोगाचें आज म्हजो आनी तुजो मध्यस्थ कोण हांवें कोणाक म्हजो मध्यस्थ करून घेतला
पळया मगो न्हू आज देवाच्या उतरा मुखांतच आमी जाणा जावया. ओके आमी काडया तिमोथीचें पयलें पत्र अध्याय 2:5 आमी काडया. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2:5. देव एकलोच देव एकलोस. पळया मगो न्हू हांगा सांग पावलो कितें सांगता पयलें तो कोण एकलोस म्हणटा देव एकलोस. आमकां देव एकलोस गी एकलोस गी खंडीत गी कोण तो तुजो देव आनी म्हजो देव आमचो सर्वेस्पोरू देव. तो देव आमच्या पुर्वजांचो देव. कोण आमचे पुर्वज कोण तेच तेग पात्रियार्क. आमचे पुर्वज कोण आब्राम इजाक देव कांतार आसा न्ही देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. देखून खंडीत गी ही कात्री आमकां आसा गी आमकां निघंट आसूंक जाय मगो एकलोस देव. आमचे शिवाय त्या देवा शिवाय दुसरो देव आसयत गी ना. कित्याक देवाचें उतार सांगता आमी पळया निर्गमनाक आमी या निर्गमन अध्याय 20:3 आमी पळया कितें सांगता देवाचें उतार. एक्झोडस चॅप्टर 20:3. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. पळया म्हजे शिवाय दुसरे देव तुमकां आसचे न्हय. पूण ही कोण उलयला ही कोणाचीं उतरां पळया मगो न्हू आमी तातूंच पयली आनी दुसरी ओळ वाचया. कोण सांगता हें देव ही उतरां उलयलो. कोण ही उतरां उलयलो देव ही उतरां उलयलो म्हणटा. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो. पळया तुका इजिप्तांतल्या गुलामपणांतलो भायर काडिल्लो देव म्हणटा. देखून म्हजे शिवाय दुसरे देव तुमकां आसचे न्हय म्हणटा मगो सांग पावलोय तेंच म्हणटा मगो सांग पावलोय. आज आमकां तेंच सांगता देव म्हणलेले साबार आसात जायते आसा आकाशारी आसात सर्गारी आसात तर म्हजो आनी तुजो देव कोण खंय तो म्हणटा. पळया आमी वाचया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 8:5-6 पर्यंत आमी वाचया. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 8:5-6 पर्यंत आमी वाचया. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात. पळया तसले देव म्हणले आकाशारी देव आसात भुमीचेरी देव आसात तसले देव आनी सोमी जायते आसात म्हणटा. म्हळ्यार तें लॅक ना. कितले लॅक म्हणटा कावंटलेस न्ही कितलें दिलां गे तें ना लॅक ना जायते म्हळ्यार ताका आमी खंयच्यात आमी दुसऱ्या अन्य भाशे पळोवंक गेले तांकां कितें 30 कितले करोड 3 कोटी कितले देव आसात. पळय हांगा सांग पावलो कितले स्पश्ट सांगता पळय जायते आसात तरी आमकां आसा एकच देव. आमकां आसा म्हाका आनी तुका हांगा आसले समेस्त आमकां आसा एकच देव बाप. तो जावन आसा कोण बाप मोगाचे न्हू. देखून तुमी बापा म्हूण कोणायकी उलो मारचे नाका म्हणटा न्ही जेजू. तुमकां आसा बाप एकलोस बाप म्हणटा जेजू की तोच बाप आमकांय तोच बाप एकच बाप. ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव आनी आसा आमकां एकलोस सोमी. देखून सोमी आमकां एकलोस दुसरे आमकां कोणी सोमी ना. स्वामी आमकां आसूंक नजो मोगाचो एकच सोमी. त्याच सोम्याक आमी उलयता आनी म्हणटा न्ही आमकां सोडवण मेळचे जाल्यार जेजूच सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तुवें परगट उसारी त्या दाळा तुका सोडवण मेळटलें. यस सोम्या उद्देशी जेजू देव उतार उलोवन सांगता देवाचे उतार. जेजू क्रिस्त तोच जेजू क्रिस्त सोमी जालो जेजू क्रिस्त. ताचे मुखान सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत आमी जियेताव. ताचे मुखांत आमी जियेताव मोगाचें आज आमी जियेताव जाल्यार त्याच ताच्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांत आज हांव आनी तूं जियोन आसा मोगाचें. देखून सांग पावलो पळया एफेसकारांक बरोवन बरें सांगता आमकां आसात कोण कितले देव कितले सोमी भावार्थ कितलो पळया कितले बरें करून तो सांगता पळया. एफेसकारांक बरयल्या पत्राक या आमी एफेसकारांक बरयलें पत्र
अदे 4 ओळ 4 तावन सो आमी काडया. एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 4 to 6. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्रत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. पर सुरूतन वास. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो. एकच पळया बरवसो कितलो एकच बरवसो. तशें तशें एकच पवित्रत्म्या वरवीं पवित्रत्व कितले आसत. एकच पवित्रत्व तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. एकच आमी कितें जाल्या एकच कूड जाल्या. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी. आमकां समेस्तांक आसा कितले सोमी एकच सोमी. एकच भावार्थ एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान. एकच पवित्र स्नान. पुरो कितें सांगता हांगा सांग पावलो एकच एकच एक दोन आसात गे नाम वचन एकच पवित्र स्नान. उपरांत एकच देव. पळय देव कितले आसात एकच देव. तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप. तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप. सक्टा प्रास तो वर्तो. पळया बाप जावन आसा सक्टा प्रास तो वर्तो मोगचो ताच्या की वर्तो दुसरो कोणी ना आनी आसूं की आसूनच आसूं ना. देखून हांवें सांगचें केदाळे देव म्हजे अर्थ आसल्यार कोणी सवाल करनच आसा. कोणी आसा जाल्यार येवन दी दाखोवन दी म्हजी स्तुती कितें परगट करून दी म्हणणे ना. एकलोच जावन आसा आमचो देव खरो देव. तो सर्व मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्तान तेंची येता. तो सर्व मुखांतर वावुरता आनी कोणा तेंची येता सोमेस्ता मुखांतर जी येता. देखून आमी आयकलें एकच देव तो जावन आसा आमचो बाप. एकलोच सोमी तो जावन आसा आमचो क्रिस्त. आनी एकच भावार्थ एकच पवित्रत्व एकच पवित्र स्थान. तर मध्यस्थ मध्यस्थ कितले आसा जय एकलोच मोगचो. परत आमी वाचया तीच सांग पावलो तिमोथेक बरयलें आमी वाक्य वाचया. परत आमी वाचया तिमोथीचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 5. देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. तो कितें जाला खंय तो मध्यस्थ मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त मोगाच्यानो. तो एकलोच देव देवा आनी मनशा मदलो मध्य दुसरे कोणी ना. तो मोगाच्यानो तोय कोण मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. देखून हें सत जेजू मनीस जाला गे ना. जेजू मनीस जाला मोगाच्यानो जेजू मनीस जाला म्हणून हांवें आनी तुवें हर एकल्यानी हें सत वळखूंक आसा मोगाच्यानो. कित्याक वळखूंक आसा गे ना. जर तर हांव आनी तूं जेजू मनीस जावन ह्या संवसारांत आयला म्हण जर तर हांव आनी तूं वळखना जाल्यार आमी कोण खंय क्रिस्ता विरोधी म्हणटा देवाचें उतार. पळया मोगाच्यानो क्रिस्ता विरोधी म्हणटा. पळय हांव सांगना देवाचें उतार सांगता. आमी वाचया जुवांवचें दुसरें पत्र तें एकच आसचें तें एकच अध्याय आसचो. जुवांवच्या दुसऱ्या पत्रांत 7वी ओळ आमी वाचया. 2 जॉन 7 वर्स आमी वाचया. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखूंक इन्कार करतले 70% मनीस. पळया जेजू क्रिस्त मनीस जावंक आयला म्हूण वळूंक कितें करतले इन्कार करतले 70% मनीस. टक्की मनीस कोण टक्की म्हळ्यार कोण टकयतले टक्की न्ही मोस करतले कितें करतले फसयतले टकयतले म्हळ्यार एक आमी कितें म्हणटा डोंगी म्हणटा न्ही. डोंगी म्हणटा म्हळ्यार आमी आयकलां थोडे न्यूजांत आनी बरें डोंगी बाबा म्हणणे. तसले टक्की मनीस टकयतले मनीस. संवसारान शिंपडून गेल्यात. संवसारान खंय गेल्यात खंय ते शिंपडून गेल्यात. असल्याकच टक्की आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात. असल्यांक टक्की म्हणटात आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात ढोंगी म्हणटात ते. देखूनच जेजू क्रिस्त मोग जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारान आयल्या त्याच पुतान ताच्या पुतान आमकां सोडवून दिल्या. हे आमी कितें करूंक आसा मनीस जावन आयला म्हणटा हांवें आनी तुवें वळखूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तो मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो मोगाच्यानो. कित्याक म्हळ्यार आदांक रचयल्लें देवान न्ही. आदांक रचच्या पयलें आदां तें कितें पाप आसलें गे जेजू बरीत आसलो. आदां कितेंच पाप परिपूर्ण तो आसलो. आदां कितेंच पाप नासलें मोगाच्यानो. पाता केदाळे एंट्री जाता 3ऱ्या अध्यायांत एंट्री जाता. मग त्या वेळा कितें जालो तो देखून देवाचे उतार सांगताने ताच्या एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सकड मनीस पातकी जावंक पावलें. कित्याक सकड पातकी जालें आदां पातकी जालो आनी देवाक कळ्ळें वस्तू पातकान पडला आनी मुखार खंडीत मुखले मनीस पाताक करतले म्हणूनच देवाक कळीत
आसले देखून एका मनशाच्या अविधेयपणावर एका मनशा खातीर पळया देवान कितें केलें निमाणो दुसरो आदां येजय पडले कोण तो जेजू क्रिस्त मगो देखून सगळो मनीस पातकी जाले आनी कितें जालें देवाचे अविधेय देवाक तो अविधेय जावन चलो आनी देखून तो अविधेय जाल्ले वयली सगळे मनशाकोळ सगळे पातकी जावन पावले पूण एकच निम दुसरो आदां तो देवाक विधेय जावन चल्लो मगो देखून ताच्या विधेयपणा वरवीं आज आमी सगळे कितें जाल्या नितीवंत आमी जोडले मोगाचे न्हू पळया देखूनच हांगा कितें सांगता जेजू क्रिस्त म्हण हांवें आनी तुवें हर एकल्यानी मनीस जावन आयला म्हणून आमी वळखूंक आसा तितलेंच न्ही जेजूस क्रिस्त म्हण आमी आनी तुवें वळखूंक आसता की ना वळखूंक आसा मोगाचे न्हू कित्याक जेजू क्रिस्त म्हण वळखनातलो तो कोण खंय फोटकिरो खंय पळया आमी म्हणटा न्ही तो फोटी मारता वो फोटी मारता तांकां फोटी मारताले आनी तो फोटकिरो म्हणटा पूण देवाचें उतार कोणाक फोटकिरो म्हणटा पळया जुवांचें दुसरें पत्र जुवांचें पयल्या पत्रांत आदी 2 ओळ 22 ओळ आमी काडया 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 22 फोटकिरो कोण पळया फोटकिरो म्हळ्यार कोण आळे फोटकिरो म्हळ्यार कोण म्हणून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलो फोटकिरो पळया जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनातलो तो कोण फोटकिरो मोगाचे न्हू देखून जेजू क्रिस्त म्हणून हांवें आनी तुवें वळखूंक आसा जर तर आमी वळखना आमी फोटकिरी जाता तेच परी मोगाचे न्हू जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हूण हांवें आनी तुवें वळखूंक आसा मोगाचे न्हू कित्याक वळखनातले आमी कितें जाता क्रिस्ता विरोध जाता कित्याक जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो जेजू सांगता न्ही आमी देवाचें उतर पळया जुवांचें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 1 आनी 2 वाचया जुवांचें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 1 तावन 2 वेळा काळा पयले कोण आसलो पळया वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो पळया वेळा काळा पयले शब्द आसलो शब्द देवा सोवे आसलो पळया शब्द कोणा सोवे आसलो तो देवा सोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो तो शब्द कोण जावन आसलो देव जावन आसलो म्हणटा पळया तो शब्द जावन उरलो गी त्या शब्दान खंयचें रूप घेतलें 14 वाचता तसो आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो पळया मोगाचे कितले स्पश्ट तरान आमकां जुवांव आमकां हांगा बरयता मनीस जालो मनीस जावन आमच्या मदें जियेलो तर देवाचो शब्द कोण तो उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचया उगडापण 19 रेवल्यूशन चॅप्टर 19 वर्स 13 तो देवाचो शब्द कोण म्हण पळया रेवल्यूशन चॅप्टर 19 वर्स 13 रक्तान शेणायलोलो एक दोगलो तो न्हेसलोलो देवाचो शब्द ताचें नांव देवाचे शब्द ताचे नांव मोगाचें न्हू देखूनच मनीस जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयल्या देखून देवा मदें आनी मनशा मदें मध्यस्थ कोण एकलोस तो कोण जावन आसा जेजू क्रिस्त मोगाचें न्हू पळया मोगाचें न्हू आतां आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार पोरण्या सोल्ल्यांत जायते मध्यस्थ आसले की ना आसले कित्याक म्हळ्यार देवा लागीं लोकां पासत देवा लागीं मागोवंक विनंती करूंक जायते म्हळ्यार न्याय निर्णय करून दिवंक ह्या देवाची खुशी कितें म्हूण तांकां कळीत करूंक जायते मध्यस्थ आमकां पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटात मोगाचें न्हू आतां आमी अब्रामा विशयान तशें सांगचें जाल्यार आतां अब्राम पळया अब्रामाक कितें म्हूण नांव पडलें जाकोब सांगता न्ही ताच्या पत्रांत कितें म्हणटा पळया जाकोबाच्या पत्राक आमी जाकोब अध्याय 2 ओळ 20 आनी 3 जाकोबाचें पत्र अध्याय 2 ओळ 20 आनी 3 जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो तो देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं ताका नितीवंत म्हूण काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें तें कितें जालें पूर्ण जालें मग तितलेंच न्ही ताका आनी एक नांव आसलें कितें म्हणून ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत मेळ्ळें पळया देवाचो इश्ट म्हूण ताका नांव मेळ्ळें पळया तितलेंच न्ही ताका आनी एक नांव आसलें कितें म्हणून भावार्थाचो भावार्थाचो बापय कित्याक म्हळ्यार कित्याक तो भावार्थाचो बापय मेल्ल्यांक जिवंत उठयल्या अस्तित्वान नातलेलें अस्तित्वाक हाडतेल्या त्या देवाक तो सत मानलो मोगाचें पाठीमुखार ताणें पळोवंक ना पळया आपयलें देवाचो ताळो ताका आयकलो आसलो कितलो व्हडलो ग्रेस्त सगळो तो सोडून त्या भावार्थांत कित्याक तो आयलो मोगाचेर खंय येचें म्हूण ताका कळोवंक ना पूण कोणा सांगाता आसलो म्हूण ताका कळीत आसलें की ना देखून भावार्थाचो बापय म्हणून ताका म्हणटात मोगाचें पळया तस अब्रामा विशयांत आतां आमी पळया तो प्रवादी जावन आसलो म्हणटा देवच सांगता तो कोण जावन आसलो म्हणून तो प्रवादी जावन आसलो की ना अब्राम
अब्राम प्रवादी जावन आसलो पळय सर्वेस्पोर देवूच सांगता आमी पळया उत्पत्ती अध्याय 20 ओळ 6 तावन 7 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 20 ओळ 6 तावन 7 आनी देवान ताका स्वप्नान सांगले आं. हे तुवें बऱ्या मनान केलाय म्हूण पळया हांगा अब्रामाक देवान ताका स्वप्नांत सांगले म्हणटा हें ताका म्हळ्यार कोणाक ताका म्हळ्यार अभिमेलेक रायाक मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार अभिमेलेक रायाक स्वप्नांत सर्वेस्पोर देव दिश्टीक पडटा कित्याक म्हळ्यार ताणें कितें केलें अभिमेलेक रायान अब्रामाची बायल आपणाची कर्ण ताणें घेतिल्ली मोगाचें न्हू आनी आपणाची कर्ण घेतिल्ल्या वेळार सर्वेस्पोराक हें कळटा मोगाचें न्हू आनी सर्वेस्पोर म्हणटा कितें कर्ण आसा तूं तुवें ही कर्ण आसा तुजें तुवें आसा ती कोण म्हूण तुका गोत्त आसा गी ती तुजी न्ही देखूनच तूं मरतलो तो म्हणटा मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार ताणें अभिमेलेकान अब्रामाची बायल आपणाची कर्ण घेतिल्ली देखून देव ताका राती स्वप्नाक पडटा आनी स्वप्नांत पडून तो सांगता आळे तुवें अशें करचें सारकें न्हय तूं त्या पासून तूं मरतलोय म्हणटा मोगाचें न्हू त्या दाळा अभिमेलेक सर्वेस्परा लागीं मागता सर्वेस्परा हांवें कितें केलें ताणेंच म्हाका सांगिल्लें म्हजी कांय चूक ना कित्याक ताणेंच ती म्हजी भयण म्हणून म्हाका ताणें म्हणलें देखून म्हजी कांय चूक ना म्हजें काम हांवें प्रामाणीकपणान केलां बऱ्या मनान केलां देखून हांव निरापराधी मनशाचो तूं जीव काडताय गी म्हणून सर्वेस्पोर देव ताका इसारता आनी तो मागता मोगाचें सर्वेस्परा देवा लागीं मागता त्या वेळा पळया मोगाचें सर्वेस्पराक कळीत आसा गी ना न्ही सर्वेस्पराक कळीत आसा खंयच्या मनान ताणें केलां खंयच्या उद्देशान ताणें केलां कितें केलां म्हणून ताका कळीत आसा कित्याक निजायकी अभिमेलेकाक ताका सांगिल्लें ती म्हजी भयण म्हणून सांगिल्लें देखून तो कितें करता तो तें बऱ्या मनान प्रामाणीकपणान तो करता देवाच्या विरोध वचूंक तो वचना मोगाचें न्हू त्या वेळार देव पळयता देखून आमी करचीं सगळीं कामां आमी बऱ्या मनान करता गी म्हणून आमकां देव पळयता हांगाय पळयता देखून ताचें मागणें देव आयकता पळया मोगाचें न्हू देव ताका स्वप्नांत कितें सांगता पळया तांचो सांग मुखार वाच जाता हे तुवें बऱ्या मनान केलाय म्हूण हांव जाणा हें तुवें बऱ्या मनान केलाय म्हणून हांव जाणा पळय देव पळयता मोगाचें देवाक कळीत आसा देखून कित्याक देव ताका ताका सांगता तुवें पाताक करिनाशी तुका राखुल्लो हांवेंच पळया देखूनच तो पाताक करता म्हणून देवाक बरें जाणा आसलें देखून देव ताका पातकांतलें कितें करता ताका राखता मोगाचें न्हू देखूनच थोडे फावटी आमी मोगाचें न्हू देवा मुखार आमी प्रामाणीकपणान चलता तर आमचें प्रामाणीकपणूच आमकां पातकांत राखता मोगाचें न्हू देव कितें करता आमकां राखता आमच्या प्रामाणीकपणाक लागून आमकां त्या पातकांत पडन अशें देव आमकां करता कित्याक आमी देवा मुखार हांव आनी तूं प्रामाणीकपणान जर तर हांव चलता तर खालतेपणान विधेयपणान तर आमी चलता तर देवी थोडे फावटी आमच्या परिस्थिती येता आसतना आमकां कळीत ना आमी चिंता बरें आमी करचें सारकें म्हण कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां कळीत नासतना आमकां फसयतले जायते आसात न्ही आमकां फटयतले आमकां फसयतले जायते आसात आमकां कळीत आसना पूण त्या वेळार कोण आमच्या आदाराक येता देव आमच्या आदाराक येता देखूनच पळया म्हाका ताणें पाताक करूं नजो म्हूण देवच खुद्द येवन ताका राखलें आनी त्या पासून तिका आपणूंक तुका हांवें सोडूंक ना तिका आपडूंक हांवें तुका सोडूंक ना आतां त्या मनशाक ताची बायल पाठीं दी कित्याक तो एक प्रवादी तो कोण तो एक प्रवादी त्या मनशाक ताची बायल तूं कितें कर पाटी दी कित्याक तो एक प्रवादी आनी तूं वाचून उरचे खातीर तो तुजे पासत मागतलो तो तूं वाचून उरचे खातीर तो तुजे पासत मागतलो म्हणटा मोगाचें न्हू मुखार तूं तिका पाटी दिनासता रावशी जाल्यार तूं आनी तुजी सर्व मरतली म्हूण जाणा जा पळया मोगाचें न्हू कित्याक देवान केल्लें कित्याक ताच्या खातीर देवान ताका शिक्षा दिल्ली मोगाचें न्हू अभिमेलेकाच्या सगळ्या कुटुंबाक ताच्या आसलेल्या स्त्रियान तो ताणें कितें बंद केल्लो गर्भ ताणें बंद केल्लो मोगाचें न्हू आतां गर्भ बंद केल्लो गर्भ परत उक्तो करी जाय जाल्यार कोणें उक्तो करी जाय सर्वेस कितें धांपलां तें उक्तें करुचें कितें मोडलां नीट कोणें करीचें कितें बंद केलां कितें उक्तें करीचें कोणें ताणेंच म्हाका कोणा वरवीं तें जायना आतां गर्भ बंद जाला आतां तो उक्तो करी जाय जाल्यार कोणें उक्तें करूंक आसा सर्वेस्परा देवान उक्तें करूंक आसा मोगाचें न्हू देखूनच देव तूं म्हज्या लागीं माग म्हणून अभिमेलेकाक सांगना देखून कोणा लागीं माग म्हणटा तूं सांग अब्रामाक तुजे पासून तो मागतलो पळय मध्यस्थ जावन मिडिएटर जावन तो कितें काम करता अब्राम खुद्द देवाक अभिमेलेकाक
सांगेत आसले पूण कोणाक सांगता देव मागूंक अब्रामाक सांगता मोगाचें पळया मोगाचें ते दाळ कितें जाता ते सगळे कुटाम मागता मोगाचें ते दाळ अब्राम तांचे पासून तूं कितें करता मागता आनी मागिल्ल्या वेळार सगळे कुटाम बरें जाता म्हणटा सगळ्यांक कितें जाता तांकां फाटी तांकां कितें तांणी वगडयलें तें सगळें तांकां मेळटा कोणा मुखांतर देवान अब्रामा मुखांतर अब्रामाचें मागणें आयकलें ताच्या मुखांतर तांकां कितें जालें बरें जालें देखून हांगा अब्राम एक मध्यवर्ती मिडिएटर जावन हांगा काम करता मोगाचें पळय आतां आनी एक प्रवादी पळोवंक जाल्यार मोयचे प्रवादी वय की न्ही मोयजे एक प्रवादी कित्याक देवाचें उतार सांगता मोयजे तितलो प्रवादी दुसरो आमी वाचया पळया आमी द्वितीय नियमाक आमी या डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 34 वर्स 10 to 12 आमी काडया द्वितीय नियम अध्याय 30 आनी 4 वळू 10 तावन 12 आमी वाचया ह्या उपरांत मोयजे तसलो प्रवादी इस्रायलांत उपजोंक ना पळया देवाचें उतार सांगता ह्या उपरांत मोयजे तसलो प्रवादी इस्रायलांत उपजोंक ना सर्वेस्पोर ताचे कडेन मुखामुखी उलयिल्लो पळया सर्वेस्पोर त्या प्रवादी कडेन कशें उलयलो खंय मुखामुखी उलयलो खंय दुसऱ्या कडेन कशें उलयतलो स्वप्ना मुखांतर न्ही अशें ताळो आयकतलो पूण हाज्या लागीं कोणा लागीं मोयच्या लागीं उलयतना तो इश्टा बरी मुखामुखी उलयलो इजिप्तांत फाराव्या विरोध ताच्या सर्व सेवकां विरोध आनी ताच्या सगळ्या देशा विरोध कुणा आनी अजापांक करूंक सर्वेस्परांत धाडिल्ल्या मोयजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना पळया मोयजे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना म्हणटा देवाचें उतार जालें की सगळ्या इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार मोयजेन केल्ले तसली व्हड आनी भयंकर कृत्यां हेर खंयच्याच प्रवाद्यान करूंक नात पळया हेर खंयच्याच प्रवाद्यान करूंक ना म्हणटा मोगाचें देखूनच सगळ्या इस्रायल परजेच्या चरित्रेन मोयजेचो पात्र विशिश्ट जावन आसा मोगाचें त्या इस्रायल परजाक ताणें कितें केलें कशें ताणें सोडयलें पळया मोगाचें तो कोणाक विंचता कोणाक धाडटा पळया इजिप्तांत इस्रायल परजेक सोडून हाडूंच्या खातीर आमी ताच्याच विशयांत आमी आतां आयकया निर्गमन अध्याय 3 ओळ 7 निर्गमन अध्याय 3 ओळ 7 आमी वाचया आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां पळया सर्वेस्पोर देव ताच्या लोकांचें दळदीरपण इजिप्तांत पळयता मोगाचें आमकां कळीत आसा न्ही इजिप्तांत इस्रायल परजा कोणाच्या गुलामपणांत आसली इजिप्त फाराव्याच्या गुलामपणांत आसले इजिप्ताच्या त्या गुलामपणांत आसले मोगाचें जायतो लोक तांकां कश्ट दितालो न्ही तांकां वजें वबयतालो तांकां कितें जातालें तांकां लेखा व्हरतें म्हळ्यार काम तांच्या बराचें काम तांकां करूंक दिल्लें मोगाचें तांकां नातलें बरोचें काम करूंक दिलें आमकां जाता की आमच्या वेटाच्या की चड आमकां वजें वोवंक दिलें जाता की ना कित्याक आमकां जायना ते लोक पळयतलो मागीर कित्याक करता कित्याक म्हळ्यार तांची ना जाल्यार तांकां कित्याक फाराव्यारान तशें केल्लें तांची संख्या वाडच्या खातीर मोगाचें कसलो एक तांकां प्लॅन करच्या खातीर तांकां सगळे गुलामपणान तो घालता मोगाचें आनी पळया हें कोण पळयता सर्वेस्पोर देव सर्वेस्पराची नदर त्या परजेचेर पडटा मोगाचें देखूनच तो कितें म्हणटा हांवें तांकां पळयलें इजिप्तांत म्हज्या दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा पळया तांचें दूख म्हाका कळीत आसा म्हणटा पळया तांतूस न्हू वळू आस देव कोणाक विंचता पळया तांतूस कोणाक धाडता इस्रायलितांची बोबातां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तकार तांकां कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयलां तर आतां ये आनी म्हजे परजेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फारावे सरशी धाडटां पळया मोगाचें हांगा कोणाक धाडटा देव मोयजेक मध्यस्थ जावन दवरता मोगाचें मोयजे ह्या सगळ्या इस्रायल परजेक मध्यस्थ जावन तो वावुरता तो मध्यस्थ पळया द्वितीय नियम अध्याय 5 ओळ 20 आनी 3 मोयजे कोण तो मध्यस्थगी म्हण पळया एडिंग वास द्वितीय नियम अध्याय 5 ओळ 20 आनी 3 आमी वाचया खाली हेडिंग वाचल्या पुरो मोयजे मध्यस्थ मोयजे कितें जावन आसलो मोयजे मध्यस्थ जावन आसलो मोगाचें देखून लोक कोणा सरशेन धांवतलो मोयजे सरशेन धांवतलो मोयजे कोणा सरशेन धांवतलो सर्वेस्परा देवा सरशेन लोक कोणा लागीं उलयतलो
मैजे लागीं उलयतलो पूण मैजे कोणा लागीं उलयतलो सर्वेस्परास अशें उलयतलो मोगाचें न्हू देखूनच पळया देव कितलो परिशुद्ध म्हळ्यार आमकां हांगा वाचूंक मेळटा पळया की देव तांकां इल्ली सत्राय दिता खंय कसली सत्राय दिता पळया निर्गमन अध्याय 19 आमी या ओल्ड 10 पर्यंत आमी काडया एक्झोडस चॅप्टर 19 वर्स 10 to 13 आमी काडया सर्वेस्परान मैजेक म्हळें लोकां लागीं वच आनी आज आनी फाल्यां तांकां शुद्ध कर ती आपली मुस्तायकी दिवं ती आपली मुस्तायकी दिवं आनी तिसऱ्या दिसाक तयार रावो कित्याक तिसऱ्या दिसा हांव प्रत्यक्ष जातलो पळया तिसऱ्या दिसा ती तयार रावून तिसऱ्या दिसा हांव प्रत्यक्ष जातलो पर्वता भोंवतणी मेर घालून तांकां अशें सांग पळया पर्वता भोंवतणी मेर घालून तांकां अशें सांग पर्वता वयर चडनाशें पर्वता वयर चडनाशें आनी ताचें मूळ लेगून आपडिनाशें ताचें मूळ लेगून कितें करून नजो आपडिनाशें सत्राय घेया पळया कितें घेया सत्राय घेया जो कोण पर्वत आपडता ताका जिवशी मारतले पळया मोगाचें पर्वत आपडतलो ताका कितें करतले खंय ताका जिविशी मारतले त्या मनशाक कोणेंच आपडचें न्ही पळया त्या मनशाक कोणेंच आपडचें न्ही पगार ताका फातरावन वा बाल्यान जिवशी मारूंक जाय जावं मन जातीक जावं मनशाक वाचोवंक सोडचें न्ही जेन्ना कोंब फुंकतात तेन्ना तांणी पर्वता वयर चडयेत पळया केन्ना कोंब फुंकतात त्या दाळा तांणी पर्वता वयर चडयेत जाल्यार लोक चडटा गी ना पळया कितें सांगता मैजेच सांगता पळया कितें म्हणून तांचो 23 ओल्ड वास 23 ओल्ड वास मैजेन सर्वेस्पराक सांगलें लोक सिनाय पर्वता वयर येवचो ना कित्याक तुवें सामका सत्राय दिवन पळया लोक सिनाय पर्वतार येवचो ना कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्परा देवान कितें दिल्ली सत्राय दिल्ली मोगाचें न्हू देखून हांगा सांगता मैजे तांकां अशें सांगलें पर्वता भोंवतणी एक मेर घाल आनी तो पवित्र म्हण परगट कर पळया तो कितें म्हण परगट करीचे खंय तो पवित्र म्हण परगट करीचे म्हणटा मोगाचें न्हू कित्याक देवाचें हजारपण त्या पर्वतार आसलें मोगाचें न्हू आनी देव सर्वेस्पर देव कुपा रुपार तो देवून येतालो कुपा रुपार तितलेंच न्ही कुपा रुपार देवून उज्या रुपार तो देवून येतालो देवाचे उतार सांगता तें कितें जातलें खंय पर्वत दवरतलो म्हणटा आनी गडगडो जातलें झगड्यानी जातलें म्हणटा पळया मोगाचें न्हू देवाचें हजारपण त्या वेळार कशें दिसून येतलें त्या दाळा पळया मोगाचें न्हू कितें सांगता लोक मैजेक कितें सांगता पळया आमी वाचया निर्गमन अध्याय 20 वर्स 18 to 19 निर्गमन अध्याय 20 वर्स 18 to 19 आमी काडया सर्व लोकान गडगड आनी जगलावणे कोंबाचो आवाज आनी दुवरतलो पर्वत पळयलो ती बियान तरतरली कितें जालें की ती बियान तरतरली आवाज पळया म्हणून गडगडो जगळवणे पळया आमचो देवाचो प्रताप ने देव कसो उलयता पळया मोगाचें न्हू देव ताच्या दुतामकान तें उलयता पूण तें तांकां आयकोंक जायना कित्याक तितलो कितें जावन आसा आमचो देव बलिश्ट पवित्र जावन आसा मोगाचें तितलो पवित्र तो जावन आसा आनी पर्वतांत हांव पयस रावली आनी ती पर्वतांत हांव पयस रावली म्हणटा तांणी मैजेक म्हळें तूं आमचे कडेन उलय तूं आमचे कडेन उलय कित्याक देवान उलोवचें नाका तूं आमचे लागीं उलय आनी आमी तुका आयकतल्या आमी तुका आयकतल्या पूण देवान आमचे कडेन उलोवचें नाका देवान आमचे कडेन उलोवचें नाका म्हणटा कित्याक नाका म्हणटा पळय तो उलयत जाल्यार आमी मरतल्या तो उलयत जाल्यार आमी मरतल्या म्हणटा देखूनच हांगा देवाचें पवित्र पड आमकां दिसून येता मोगाचें न्हू देखूनच आज तोच देव पळय आनी मुखार आतां लोक मैजे लागीं उलयतलो न्ही कित्याक तो कितें जावन आसलो तांचो मध्यस्थ जावन आसलो मोगाचें न्हू पळय आमी आयकलां ह्या मध्यस्थ इजिप्तांत ताणें कितें केलें त्या परजेक ताच्या परजेक ताणें सोडून हाडलें गी ना इजिप्तांत ताच्या परजेक ताणें यस मध्यस्था मुखांतर यस मैचे मुखांतर देवान कितें केलें सगळें ताच्या परजेक सोडून हाडलें गुलामपणांत तो सोडून हाडलें सगळें केलें कोणा मुखांतर मैचे मुखांतर देखूनच देव त्याच मैचे मुखांतर ताच्या परजेची कितें करता तो जतन घेता मोगाचें न्हू पळया कितली बरी करून जतन घेता तो तान येयल्ल्या वेळार कितें करता तें तांकां तान लागता मोगाचें न्हू तांकां तान लागल्या वेळार तें कितें करता कडपांतलें उदक काडून दिता मोगाचें न्हू मैजे ती कोणाक दुरसातात कोणाक पुरपुरतात ती मैजेक ती पुरपुरतात मैजेक ती दुरसातात मोगाचें न्हू कित्याक ती दुरसातात खंय आसली ती इजिप्तांत
बरें नासलें तांकां तें कांय उणें नासलें न्ही देखूनच मोयचेक उसारतात आनी मोयचे कितें सांगता ताणें उलो मारल्या वेळार मोयचे तांकां कितें करता ती ती म्हणटा म्हज्या लागीं ती झगडूंक लागली म्हज्या लागीं ती झगडून आसात हांवें कितें करचें म्हूण तांकां विचारता गी ना विचारता मोगाचें कित्याक म्हज्या ती तांकां दुर्सातात मोगाचें मोयचे लागीं ती मोयचे ती इस्रायल प्रजा मोयचे कितें करता दुर्साता कित्याक म्हूण सांगता आसतना देव मोयचे सांगता मोगाचें आळे सर्वेस्परा देवा हांवें आतां कितें करचें तुज्या परजेक तुवें सोडून हाडलाय आतां ती म्हाका म्हजे विरोध ती आसात आतां म्हाका कितें करतलें म्हाका ती आतां जीवशी मारच्यार आसात हांवें कितें करचें म्हणटा आसतना कितें करता तें कितें सांगता देव कितें सांगता पात्राचेर वयर वचू कितें सांगता सर्वेस्पर मोयजेक सांगता मोगाचें मोयजे हातान कितें आसली नील हांवें तुका दिल्ली न्ही ती नील न्हंयत तुवें मारलेली ती बेतकाटी आसा न्ही ती बेतकाटी काणगून वस वयर वचू पर्वताचेर वस हांव तें येतालो आनी त्या पर्वताक मार आनी मारल्या उपरांत कितें जातालें तें उदक भायर सरतलें मोगाचें आनी तें उदक तांकां काण्ण दी म्हणून सर्वेस्परान तांकां सांगलें आनी तशेंच केलें मोगाचें मोयजेन तशेंच केलें ती तान लागलेल्या वेळार तांची तान कितें केली सर्वेस्परान तांची तान बागयली कोणा मुखांतर मोयचे मुखांतर तशेंच तांकां भूक लागले की ना भूक लागल्या वेळार कितें केलें मोयजेन मन्ना दिलें मोगाचें सर्गीन तावन मन्ना पळया देव हांगा तांकां मन्ना दिता आसतना कशें दिता मन्ना आनी लावे दिलें न्ही पळय मन्ना देवून येतना ताचे सांगता कितें आसता लावे येता वय आनी कितें दोव न्ही कित्याक दोव कित्याक म्हळ्यार वाऱ्यार कितें आसलें सगळें आतां वयर तावन येता आसतना आतां आमी पावस येता न्ही मोगाचें आतां पावस आमकां डायरेक्ट तो पावस दर फावटी आमी जायते फावटी म्हणलें आसा न्ही डायरेक्ट पावसाक भिजचें न्ही बरें न्ही म्हणून आमी सांगलें आयकलां लागीं ना डायरेक्ट पावस माथ्यार पडल्यार बरें न्ही म्हणटा कित्याक देवान तसो पावस कितें मेळो गी ना कित्याक तें देवा नितळ उदक तें वयर तावन येवचें उदक कितें आसा तें नितळ मोगाचें देव खंयचेंच अशुद्ध खंयचें धाडिना कित्याक कितलें प्यूर तें उदक वयर तावन येवचें आनी तें वयर तावन आयिल्ल्या वेळार उदक मदें कितें जाता वातावरण कितें आसा सगळें न्ही पोल्युशन हें सगळें खंयच्यात आसा तें वाऱ्यार आसा मोगाचें देखूनच थोडे फावटी कितें जाता थोड्यांक भिजलेल्या वेळार पयलीं शेळ जाता तें सगळें जाता कित्याक म्हळ्यार तें सगळें खंय येता उदकांत मिक्स जाता की ना सगळें मिक्स जाता मोगाचें डायरेक्ट उदक तें पिवंक जायना मोगाचें कित्याक वातावरणांत आसलें परिसरांत आसलें सगळें ताच्या सांगता मेळटा आनी तें मेळ्ळें जाता पळया आतां तेच उदक नितळ असलें उदक मोगाचें तातूंत असलें सगळें मिक्स जाता आतां त्या उदकाक आतां आमी कितेंय घाल्यार आतां करंट दवरलें म्हण चिंत्या आमकां कितें जाता शॉक मारता की ना आतां पावसाच्या उदकाक आतां हें उदक सोडया पावसाचें आयिल्लें उदकाक आतां करंट आमी आसलें तें काल्यार आमकां त्या उदकांत करंट पास जाता की ना पास जाता मोगाचें कित्याक तातूंत आसलें कितलें कब्बिणां अंश कितें आसलें सगळें त्या उदकांत ओंडता कित्याक प्यूर उदक कित्याक आमच्या संवसारांत प्यूर म्हणलें खंयचेंच ना आसा गे नितळ म्हणलें खंयचेंच ना एक बाकेट जावं दी ह्या बाकेट खंयच्याय तूं जावं दी आमकां तें कितें जाता तातूंत मेळ्ळें म्हणलें आसताच पूण देवाचें तें तावन येवचें हें उदक आसा पळय त्यो प्यूर मोगाचें प्यूर म्हळ्यार तातूंत कांय ना ताच्या उदकांत तुवें डायरेक्ट करंट घालनी तुवें डायरेक्ट तातूंत उबें रावयेत कित्याक तें शॉक मारिना तितलें नितळ तितलें प्यूर तें उदक वयर तावन येताना हांगा सकयल आयल्या उपरांत कित्याक तशें जाता म्हळ्यार आमचें वातावरण येवचें मेळ्ळें सगळें तातूंत बरसाता मोगाचें देखूनच देवान देखूनच कितें जाता ताच्या सांगता दोव धाडटा दोव कितें करता सगळें नितळ करता गे ना मन्ना तांकां दुयजें म्हण आसा गे ना तें नितळ तें दोव आमी पळयलां न्ही दोव पडटना कशें आसता नितळ आसता न्ही देव पळया कितलें बरी तांची जतन घेता मोगाचें उदक दिवन कांय करना देव तांकां बरें करून तांकां नितळ करून तांकां तांचें काण दिता तांच्या पोटाक बादाक जावं नजो कसलेंच तांकां बादाक जावं नजो म्हणल्यार कितें ताच्या सांगाताच दोव धाडटा आनी दोव वता तें सगळें नितळ तांच्या हाका येता मोगाचें देखूनच तांची तितली बरी तांणी ती बुकेल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें ताणें मन्ना आनी लावे दिवन ताणें तांची बूक थांबयली मोगाचें तितलेंच न्ही अशें देव ताच्या मयच्या कोणा मुखांत वावरलो मध्यस्थ कोण मयचे मुखांत मध्यस्थ जावन देव आमकां काम करता अशें धर्मशास्त्री कोणा मरिफात आयिल्लें कोणा मरिफात मयचे मरिफात सगळें देवान मयचे मरिफात देवान तांकां दिल्लें मोगाचें अशें सांगूंक गेल्यार मयचे विशयांत आमकां जायतें आसा मोगाचें पूण हांगा आमकां कितें दिसून येता म्हळ्यार ह्या परजेक मध्यस्थ जावन मिडिएटर जावन देवा आनी त्या परजे मदें कोण वावरलो मयचे वावरलो मोगाचें देखून हांगा आमकां मयचे दिसून येता मिडिएटर मध्यस्थ जावन आतां आमी हांगा पळोवंक गेल्यार
आतां आमी साम्युएला विशयान सांगचें जाल्यार साम्युएल ही कोण साम्युएल एक प्रवादी मोगाचें तो एक प्रवादी जावन आसलो साम्युएला विशयान आमी आयकलां न्ही अन्नाक भुरगीं आसतलीं गी अन्नाक भुरगीं नातलीं मोगाचें अन्नाक भुरगीं ना म्हणून अन्ना कितें करता सर्वेस्परा देवा लागीं ती मागता मोगाचें आनी सर्वेस्पोर देव तिचें मागणें आयकता मोगाचें आनी कितें करता देव ताका एक चरको भुरगो ताका दिता पळया मोगाचें देव ताका चरको भुरगो दिता आसतना देव कितें करता तें एक उतार आमकां सांगता त्या वेळार कित्याक साम्युएल निमाणो न्याय करता खंय न्ही साम्युएल निमाणो न्याय करता आनी तो प्रवादी जावन आसलो आनी त्या दाळा न्याय करता साम्युएल न्ही कोण वय साम्युएल त्या वेळार निमाणो न्याय करता पूण तो भुरगो आसतना त्या वेळार ते देवाचें उतार सांगता देवाचें उतार आयकूंक मेळनासलें खंय त्या वेळार कित्याक देवाचें उतार आयकूंक मेळनासलें खंयचो ताळो तांकां स्वप्नां जावं दी कितेंय जावं दी दर्शनां जावं दी तें पळोवंक मेळनासलें म्हणटा मोगाचें आनी देव कितें करता त्या भुरगो आसतनाच त्या भुरग्या तावन उलोवंक सुरू करता मोगाचें त्या भुरग्या मुखांत तो उलोवंक सुरू करता तो भुरगो तो कितें करतालो त्या काळार कोण याजाक जावन आसलो येली याजाक जावन आसलो मोगाचें आनी सर्वेस्पोर देव येली लागीं उलयना कोणा लागीं उलयता साम्युएला लागीं उलयता साम्युएला म्हणटा आसतना तो कितें करता तो येली सरशीन धांवता न्ही ताका कळना कोण म्हणून देखून येली म्हाका आपयलें गी हांव हांगा आसा म्हणटा तर येली कितें म्हणटा ना हांवें तुका आपोवंक ना परतून दुसरे फावटी मोगाचें तो उलो करता कोण उलो करता ताका कळना परतून कोणा सरशीन धांवता तो येली सरशीन धांवता परतून तो सांगता कितें म्हण तुवें म्हाका आपयलें गी ना म्हणटा पळया मोगाचें देवाक कोणाक विंचून काडचें जाय म्हणून देवच ताका विंचता तिसरे फावटी करता उलो तिसरे फावटी तिसरे फावटी उलो करता तिसरे फावटी ताका कळना तिसरे फावटी कितें करता येली सरशीन धांवता येली कडेन विचारता येली न्ही येली म्हणना कितें तुवें म्हाका आपयलय हांव हांगा आसा म्हणटा त्या दाळा येलीक कळटा म्हाका त्या वेळार ताका येलीक कळना येजाक जावन आसा कोण उलो करता म्हणून येलीक कळना येलीक कळटा आनी त्या वेळार कितें करता साम्युएलाक सांगता आळे आतां तुका सर्वेस्पूर स्पश्ट आपयता म्हूण कोणाक स्पश्ट जालें येलीक स्पश्ट जालें मोगाचें त्या दाळा येली साम्युएलाक सांगता आळे आनी मुखार तुका ताळो आयकल्ल्या वेळार आनी उलयल्ल्या वेळार तूं सांग आळे हांव हांगा आसा आयकता तुजो साकोरू म्हणटा आसतना परतून ताका तसोच ताळो सेम ताळो ताका आयकता आसतना कितें म्हणटा तो येलीन सांगिल्लें बरीच कितें म्हणटा उलय सर्वेस्परा हांव आसा तुजो सेवक हांव आयकता म्हणटा पळया मोगाचें देखूनच त्या वेळार सर्वेस्पोर देव कोणा मुखांत उलोवंक सुरू केलें साम्युएला मुखांत उलोवंक सुरू केलें पळया देवाचें उतार सांगता कितें म्हण सांगता पळया साम्युएल वाडलो खंय वाडून सर्वेस्पोर ताचे सवय आसलो म्हणटा पळया देवाचें उतार ताचें थंय एक उतार निर्फोळ जावंक जालें ना दिवंक ना म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचया साम्युएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 3 वळ 19 to 21 आमी काडया 1 Samuel chapter 3 verse 19 to 21 साम्युएल वाडलो आनी सर्वेस्पोर ताचे सवय आसलो पळया साम्युएल वाडलो आनी सर्वेस्पोर कोणा सवय आसलो पळया ताच्या सवय आसलो आनी ताचें एक उतर निर्फोळ जावंक ताणें दिलें ना पळय ताचें एक उतार सयत मोगाचें ताणें निर्फोळ जावंक दिलें ना मुखार 20-21 वास अशें सगळी इस्रायल परजा पळय अशी सगळी इस्रायल परजा दान तावन बेर्शेबा पर्यंत सामुएल सर्वेस्पराचो खरो प्रवादी म्हूण वळखून घेवंक लागली पळया खरो प्रवादी म्हण ती कितें करूंक लागली ती वळखूंक लागली त्या काळार प्रवादी जायते आसले मोगाचें फटकिरे प्रवादी आसले त्या काळार पूण तांकां कितें कदळ कळ्ळें तो खरो प्रवादी म्हणून देव ताच्या लागीं उलोवनूच आसलो मोगाचें खरो प्रवादी म्हूण तो वळखूंक लागली सर्वेस्पोर शिलोंत प्रत्यक्ष जायत आसलो कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या उतरां उदेशी सामुएलाक आपली वळख करून दितलो आनी सामुएलाचें उतर सगळ्या इस्रायेलाक पावलें पळया अशें सर्वेस्पराचें उतार सामुएलाचें उतार सगळें खंय पावलें सगळें इस्रायलाक पावलें सर्वेस्पोर देव कोणाक मध्यस्थ जावन विसरले हांगा सामुएला कडेन मोगाचें सामुएला मुखांतर देवान उलोवंक सुरू केल्लें देखूनच पळया साऊलाक अभिषेक केल्लो कोणें सामुएलान न्ही साऊलाक अभिषेक केल्लो सामुएलान दाविदाक अभिषेक केल्लो
साम्युएलानच मोगाचेनो कित्याक तितलो श्रेश्ठ वर्तो प्रवादी तो जावन आसलो मोगाचेनो पळया अशें कोण साम्युएल मध्यस्थ जावन हांगा कितें करता काम करता पळय आतां याजका विशयान सांगचें जाल्यार पोरण्या सल्ल्यांत आमी जायते याजक पळयला गिना जायते याजक कोणा मदें काम करतले लोकां पासत मनशा लागीं न्ही लोकां पासत कितें करतले देवा लागीं ते मागतले मोगाचेनो कोणाक देव विसरून काडटा याजक जावन आमी पळया निर्गमनाक आमी या अध्याय 20 आणि 8 वळो 1 आमी काडया निर्गमन अध्याय 20 आणि 8 वळो 1 तें कितें सांगता पळया याजक जावन म्हजी सेवा करचे खातीर तुज्या बाबा आरोनाक आनी ताच्या पुतांक इस्रायलितां मदले तुजेशी आपय इस्रायलितां मदले तुजे जशेन आपय आरोन आनी ताचे पूत नादाब अबिहू एलेयाजर आनी इतामार म्हजे याजक जातले पळया मोगाचेनो हांगा सर्वेस्परा देवान कितें केल्लें हांगा त्या पवित्र स्थानांत सेवा करच्या खातीर मोगाचेनो पळया याजकपणाची सगळी जबाबदारी सर्वेस्परान कोणाक दिल्ली आरोनाक आनी ताच्या पुतांक दिल्ली मोगाचेनो दुसरे कोणाक ना दुसरे कोणी मनीस थंय गेल्ले जाल्यार कितें जातलें खंय ते मरतले म्हणटा देवाचें उतार थंय वचूंक नासतलें येतीत जाल्यार ते मरतले खंय पळया आमी वाचया गणान 18 आमी या गणन अध्याय 18 वळो 7 आमी काडया गणन नंबर्स चॅप्टर 18 वर्स 7 वेदीक आनी पडद्या फाटल्यान आसलेल्या सर्व वस्तूंक संबंध जाल्ल्या कार्यांनी तुवें आनी तुज्या पुतांनी याजकी वावर हाती घेवंक जाय याजकपण हांव तुमकां एक काणीक कशी दिता पळया याजकपण कितें खंय देव म्हणटा हांव एक तुमकां काणीक कशी दिता पूण हेर कोणी एकलो लागीं सरत जाल्यार तो मरतलो पळया हेर कोणी एकलो लागीं सरत जाल्यार तो कितें जातलो खंय तो मरतलो देखून याजकपणाची जबाबदारी सर्वेस्परान आरोनाक आनी ताच्या पुतांक मात्र दिल्ली मोगाचेनो पळया मोगाचेनो हांगा आमकां कितें दिसून येता पवित्रपण दिसून येता की ना हांगा देव कितलो पवित्र देव कितलो भयंकर म्हणून हांगा आमकां दिसून येता तर याजकाचें काम कितें जावन आसलें कित्याक म्हळ्यार आतां कोणी एकलो मनीस पळया सुकोन पडलो जाल्यार या कळीत आसून गी या नेणां आसून गी जाणां आसून गी कितेंय नेणारपणान कितेंय ताणें पाताक केलें जाल्यार या सर्वेस्परान आडवारलेलें कितें सर्वेस्परान करूंक आडवारलां तें आडवारलेलें ताणें केल्लें जाल्यार आडवारलेलें करून तो गुन्यांवकार जाल्लो जाल्यार मोगाचेनो ताणें कितें करी जाय आसलें एक बोकडी हाडी जाय आसली आनी बोकडी हाडन ह्या जाकान कितें करी जाय आसलें ताची बली भेटी जाय आसली आनी ताचें रगत कितें करी जाय आसलें ताचें रगत चाराय कुशींनी तें घालीचें आसलें आनी वेदीच्या कित्या शिंगांक तें घालीचें आसलें आनी मुळांत तें ओतीचें आसलें त्या वेळार कितें जातलें ताची त्या मनशाची कितें जातलें पथकां बोगसात ही प्राचिताची रीत तें असली प्राचिताची रीत याजाक तें चलयतलो त्या वेळार त्या मनशाची पथकां बोगसातली मोगाचेनो कित्याक म्हळ्यार हें कितें हें सगळें आतां आमी हें सगळें पळयलें हें सगळें आमच्या खंय नव्या सल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटा की पोरण्या सल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटा सगळें आमकां पोरण्या सल्ल्यांत अब्रामा विशयांत आमी आयकलें आनी कोणा विशयांत मैजे विशयांत आमी आयकलें आनी साम्युएला विशयांत आमी आयकलें आनी याजाक आरोना विशयांत हे सगळें आमकां मध्यस्थ जावन पोरण्या सल्ल्यांत आमकां वाचूंक आमकां आयकूंक मेळटा तर आतां पळया मोगाचेनो ह्या नव्या सल्ल्याचो मध्यस्थ कोण म्हूण आमी पळया कोण ह्या नव्या सल्ल्याचो मध्यस्थ आतां पळया मोगाचेनो तर पोरण्या सल्ल्याक वय पोरण्या सल्ल्यांत आमी आसता न्ही पोरण्या सल्ल्याचो मध्यस्थ कोण जावन आसा पोरण्या सल्ल्याचो मध्यस्थ आतां आमी आयकलें न्ही तर आतां आमी पळया मोगाचेनो आतां सांगूंक गेल्यार आतां आमी खंयच्या सल्ल्याच्या अधीन आमी आसा पोरण्या सल्ल्याच्या अधीन आसा आमी नव्या सल्ल्याच्या अधीन आसा न्ही खंयच्या सल्ल्याच्या अधीन आसा नव्या सल्ल्याच्या अधीन आसा पोरण्या कराराच्या अधीन आमी आसा नव्या कराराच्या अधीन आमी आसा नव्या कराराच्या अधीन न्ही देखूनच देवाचें उतार सांगता तो पोरनो सल्ल्या विशयांत तो पोरनो सल्लो शाश्वीत न्ही तो पोरनो शाश्वीत जाल्लो जाल्यार तो संपूर्ण जाल्लो जाल्यार तो कितें सांगता देवाचें उतार दुसऱ्या कराराची आमकां गरज आसती नासली खंय कित्याक म्हळ्यार त्या कराराक ती इस्रायल प्रजा विधेय जाली की ना मोगाचेनो ती अविधेयपणान चल्ली विधेय सर्वेस्पराक ती जावना अविधेयपणान विश्वासी ती रावली नात सर्वेस्पर विश्वासी रावली की सर्वेस्पर देव तांचो कितलो मोग करतलो पळया मोगाचेनो जाल्यार एक पोटी ती समा आसतली अन्य पोटी परतून
तेच ते खोटेपणा धरतले व्याभिचार करतले मोगाचेनो देखूनच ती विश्वासी रावले नात ती म्हज्या कराराक विश्वासी रावली ना देखूनच देव कितें सांगता हांवें तांकां निर्लक्ष दाखयली देखून पळया ह्या पोरण्या सल्ल्याचें उणेंपण पळोवन देव कितें म्हणटा काय पळया आमी वाचया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8 ओळ 8 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 8 वर्स 8 आमी काडया पूण पयल्या कराराचें उणेंपण पळोवन देव म्हणटा येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पर पळय सर्वेस्पर म्हणटा पोरण्या कित्याक म्हणटा ते पयल्या कराराचें उणेंपण पळोवन देव म्हणटा येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पर जेद्वा इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलो नवो सल्लो हांव करतलो पळया वो नवो सल्लो तो पळया कसलो तो सल्लो पळया तांचो 10वी वळवास हो सल्लो हो तो सल्लो पळया हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पर तांच्या मनान हांव म्हजी नियमां घालतलो तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो पळया मोगाचेनो आतां कितें म्हणटा देवाचें उतर तांच्या काळजांचेर हांव बरयतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली पळया मोगाचेनो देव खंय बरयतलो की नियमां सगळीं हांच्या काळजाचेर हांच्या मनाचेर बरयतलो मोगाचेनो पळया पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार कितें मेळटा आमकां पळोवंक जाल्यार देवाचें धर्मशास्त्र देवान खंय बरयल्लें फळयांत तें बरयल्लें मोगाचेनो पळया कितें म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता न्ही एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स आमी निर्गमन आमी काडया 30 आनी 4 ओळ 1 आमी काडया निर्गमन अध्याय 30 आनी 34 वर्स 1 सर्वेस्परान मैजेक म्हळें पळया सर्वेस्पर देव मैजेक सांगता मैजेक म्हळें पयल्यांच्या फळयां परीस फातराच्यो 2 फळयो कातर पयल्यांच्या फळयां पर्यंत फातरांच्यो 2 फळयो कातर आनी त्या फळयांचेर तुवें फोडून घाल्ल्या पयलेच्या फळयांचेर बरयल्लीं उतरां हांव बरयतलो खंयच्यार बरयतलो खंय फळयेचेर फातरांच्या फळयेचेर हांव बरयतलो म्हणटा पूण आतां पळया आमी नव्या सल्ल्याक येता आसतना आतां हें धर्मशास्त्र देवाच्या आत्म्यान खंय बरयलां मनशाच्या काळजान तें बरयलां खंय पळयात हांव सांगिना देवाचें उतर सांगता सांग पावलूस सांगता कोरिंथीयांक बरयलें दुसऱ्या पत्राक आमी या अध्याय 3 ओळ 3 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 3 दुबावा विणे तुमीच क्रिस्तान बरयिल्लें आनी आमचे तबेन दिल्लें तें पत्र पळया तुमीच कोणाक सांगता तो तांकां सांगता परजे विश्वासी सांगता तुमीच म्हणटा आनी आमचे तबेन दिल्लें तें पत्र आनी आमचे तबेन दिल्लें तें पत्र तिनतान न्ही म्हळ्यार इंक न्ही शाई वापरना न्ही इंकान न्ही बगार जिव्या देवाच्या आत्म्यान फातरां फळयांचेर न्ही बगार मनशांच्या काळजाचेरच तें बरयलां पळया मनशाच्या काळजांचेर कितें जालां खंय बरें मोगाचें पळया मनशाच्या काळजांचेर तें आतां बरयलां देखूनच ह्या नव्या सल्ल्याक आमी वता आसतना आमी कोणाचीं भुरगीं जाल्या देवाचीं आमी भुरगीं जाल्या देवाची परज आमी जाल्या गिना देवाची परज आमी जाल्या मोगाचें तेदळा हो नवो सल्लो आतां आयलो म्हणटा आसतना पयल्यांचो सल्लो कितें जाता तो पोरणो जाता तो पोरणो जाल्लो मोगाचें आतां पोरणो जाल्लो सल्लो देव दवरता गी ना देव कितें करता पळया देवाचे उतार कितें सांगता पळया देव कितें करता दवरता गी काडटा गे पळया हिब्रूज 8:13 तांचो 13वे वळवास हिब्रूज 8:13 अशें नवो सल्लो म्हणून देवान अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरणो म्हूण काडलो अशें नवो सल्लो कितें जालो देवान पोरणो म्हणून न्ही सॉरी अशें नवो सल्लो देवान आदलो सल्लो पोरणो म्हूण काडलो आनी कितें पोरणे आनी प्रायस्त जावन वेता कितें पोरणे आनी प्रायस्त जावन वेता तें क्रमेण नपयस जाता तर कितें जाता की तें क्रमेण नपयस जाता पोरणे आसले आमी दवरता गेले ना कितें जाता तें पिंजोवन येता कितें जाता नपयस जाता म्हणटा तें नपयस जालें देखूनच ओडोल हांवें सांगलें तर ह्या नव्या कराराचो आतां मध्यस्थ कोण पळया मोगाचें हेब्रेवांक बरोवन पावलो सांगता ह्या नव्या कराराचो तर आतां मध्यस्थ कोण म्हण आमी पळया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 ओळ 20 आनी 4 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 24 नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अदीक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ता
रगताशी तुम्ही आयल्यात. पळया मोगाच्यानो तर या नव्या सल्ल्याचो मध्यस्थ कोण जेजू क्रिस्त जावन आसा मोगाच्यानो पळया ताचें रगत आबेलाच्या रक्ताच्या की अदीक कितें जावन आसा आमी वाचलें अदीक अर्थाचें म्हणटा कित्याक म्हळ्यार आबेला विशयान आमी आयकला गिना आबेल कोण आबेल कोण कायनाचो भाऊ मोगाच्यानो पळया आबेल एक कितें जावन आसलो गोवळी तो जावन आसलो मोगाच्यानो पळया आनी तो गोवळी कायन कोण शेतकार हे दोगी बाबाव मोगाच्यानो ह्या दोगी बाबावांनी कितें केलें सर्वेस्पराक एक काणीक भेटयली मोगाच्यानो आनी काणीक भेटयल्ल्या वेळार ही आबेलाची काणीक कोणाक मानवाली सर्वेस्परा देवाक ती मानवाली मोगाच्यानो आनी काली काणीक मात्र मानवाले गी तो मानवो ना गी पळया आमी देवाचे उतर कितें सांगता उत्पत्ती अध्याय 4:4 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 4:4 तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बोकरो आनी ताची सरबर पिली. आबेल आनी ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवली. पळया आबेल आनी ताची बेटवणी कोणाक मानवली पळया आबेली मानवलो आनी ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. आतां मुखार पळया कायनाची कितें जालें कायन मानवलो गी ना मुखार वास कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवली ना. कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवाली ना मोगाच्यानो पळया देखून कायन कितें करता रागान ताका जिविशी मारून सोडता मोगाच्यानो कितें करता रागान ताका जिविशी मारून सोडता. तेदळ कितें दावी ओळ वास तेदळ कितें म्हणटा पळया सर्वेस्परान म्हळें कितें म्हळें पळया सर्वेस्परान म्हळें कितें केलें तुवें अळे कितें केलें तुवें आयक भुंयतावन तुज्या बाबाचें रगत म्हाका बोब मारता. पळया भुंयतावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता म्हणटा पळया मोगाच्यानो. तर हांगा पळया आबेलाच्या रगता विशयांत आनी हांगा कोणाचें जेजू क्रिस्ताच्या विशयांत आमकां कितें दिसून येता पळया कित्याक आबेलाचें रगत कित्याक आबेल भोव मारता न्ही कित्याक अशें केलें हांवें कितें केलां म्हणून आबेल न्याया खातीर भोव मारता न्याय तो विचारता हांवें कितें वायट केलां म्हणून कित्याक म्हाका अशें जालें देखून म्हाका न्याय जाय म्हणून आबेल कोणा लागीं भोव मारता सर्वेस्परा देवा लागीं देखून सर्वेस्पर म्हणटा आळे खायना तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारून आसा म्हणून सर्वेस्पर देव कोणाक सांगता कायनाक सांगता मोगाच्यानो. तेच परी जेजूचें रगत आमकां कितें दिसून येता कित्या खातीर बोब मारता सगळ्या मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर भोब मारता मोगाच्यानो ना सगळ्या जेजूच्या रगतान सगळ्या मनशा कुळाक सोडवण दिल्या गे ना सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण जेजूच्या रगतान जाल्या मोगाच्यानो. कित्याक सगळ्या मनशा कुळाक तो सोडवण दिवन तो खंय गेल्लो सगळ्या मनशा कुळाची पातकां धुवन तो नितळ करून खंय गेलो बापा सरशीन गेलो. आतां खंय बसून आसा बापाच्या महिमेंत तो उजव्याक बसून आसा गिना होय मोगाच्यानो. सगळ्या मनशा कुळाची पातकां ताच्या पुता जेजू क्रिस्तान धुवन काडली नितळ केली मोगाच्यानो. देखून क्रिस्ताच्या बलिदानान कितें जालें आमी क्रिस्ताच्या बलिदानान आमकां सगळें पाताक कितें केलां देवान सगळें धुवन काडलां मोगाच्यानो खाण उडयलां म्हणटा देवाचें उतार. देखूनच पळया जेजूच्या रगता पळया जेजूच्या रगता विशयांत कितें सांगता जुवांव कितें सांगता जेजूचें रगत म्हाका आनी तुका कितें करता खंय पळया जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 1:7 आमी काडया 1 जॉन चॅप्टर 1:7 पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी देव उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड न्ही देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार पळया हांव आनी तूं आमी सगळीं उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें आमी कितें जालें काय एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सौर पातकांतली नितळ करतलें आमकां सौर पातकांतली कितें करतलें तें नितळ करतलें मोगाच्यानो. जेजूचें एकच एक थेंबो पळया मोगाच्यानो सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण केल्या म्हणजे पातकांचें आमकां बोगसाणें दिलां मोगाच्यानो. देखून सगळें पाताक तो नितळ करता. देखून आमी कुमसार जावंक येता आसतना खंयच्या याजाका लागीं वसाचे कोण तो याजक पळया देवाचे उतार सांगता पळया आमी वाचया सांग पावलो हेब्रेवांक बरोवन तो सांगता कोणा लागीं हांवें तुवें कुमसार जायचे कोण तो याजक पळया हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4:14 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 4:14 तर आमी उसारताव तो भावात
तीर सांभाळया. आमी उसारता तो भावार्थ तीर सांभाळया. त्या भावार्थांत आमी तीर रावया. आमी दंडळचे नाका. जायते पटी आमी आमचो भावार्थ आमी उसारता. जायते पटी आमी तस भावार्थांत तीर आसना. आमी भावार्थांत आमी दंडळता. कोणा थंय तीर रावा जाय. हांवें आनी तुवें देवा थंय तीर रावा जाय. हांवें आनी तुवें जेजू थंय आमी क्रिस्त थंय आमी तीर रावा जाय. मोगाचें भावार्थ आमी उसारता. पूण जायते पटी आमी तीर रावना. देखून तस भावार्थांत आमी तीर रावया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक. आमकां आसा कितले याजक. एक श्रेष्ठ याजक. सर्गार गेला तो जेजू. सर्गार गेला तो. खंय गेला तो. हांगा आसा गे. सर्गार गेला तो जेजू. देवाचो पूत. देवाचो पूत. पळया मोगाचें एकच जावन आसा श्रेष्ठ आसा. कित्याक मोगाचें पळया. कित्याक ह्या याजकाक उलो मारी जाय. ह्या याजकाचें आमी कित्याक धांवा जाय म्हणटा. हेब्रेवांक बरोवन तांतूच सांगता पळया. आमी 7व्या अध्यायाक या. हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 16. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 7 ओळ 16 आमी काडया. कित्याक आमी ह्या याजकाचें वसा जाय. हो, रक्तामासाच्या नियमाक सरी जावन याजक जाल्लो न्हय. पळया ओ याजक रक्तामासाच्या नियमाक सरी जावन याजक जाल्लो याजक जाल्लो न्हय. बगार नास करूंक जायनासलेल्या जिविताचे पदवेन याजक जाल्लो. नास करूंक जायनासलेल्या जिविताच्या पदवेन कितें जाल्लो खंय याजक जाल्लो. पळया मगो ह्या याजका विशयान तांतूच 26 ओळ वास. तांचो आमचो याजक कसो आसा पळया. 26 26 ओळ 26 20 आनी 26 ओळ. असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. पळया असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. मोगाचें याजक जायते आसले मोगाचें. पूण तो अजकच अस्कत जाल्ल्या वरवीं कोण आमच्या पथकांतले आमकां सोडयतलो. देखूनच ह्याच याजकाक कोण धाडटा. सर्वेस्पोर देव धाडटा. ह्यासल्या याजकाची आमकां श्रेष्ठ याजकाची गरज आसली. तो पवित्र. तो पवित्र मोगाचें. तो पवित्र. आज तो पवित्र जाल्ल्या वरवीं मोगाचें आज आमची पथकां ताणें धुवन काडल्यात. पवित्र असल्यान मात्र मोगाचें ताणें आज आमकां नितळ केला. तो पवित्र न्ही वय गे न्ही. पळय तितलेंच न्ही. आनी कितें सांगता. निर्दोशी. कसलेच दोश ताचे थंय नासलो मोगाचें. निर्दोशी निष्कळंक. कसलेंच कळंक ताचे थंय नासलें. आनी पातक्यान तावन वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास ऊस उबारलो. पातक्यान तावन कितें केल्लो. वेगळो केल्लो. आकाशांत हांव ताका ऊस उबारलो. पातक्यांत हांव ताका वेगळो केला मोगाचें. देखूनच हो श्रेष्ठ याजक आज म्हजो आनी तुजो मध्यस्थ जावन आसा. आमची पातकां तो धुवन काडटा. देखून मोगाचें पयलें पळया न्ही. पयलें आमकां कळीत नासलें. म्हाका कळीत नासलें. हांव म्हजी पातकां पाता केल्ल्या वेळार हांव कोणा जशें येतलो. पाद्र्या बस दर्शन वचून म्हजी पातकां सगळीं सांगतालो मोगाचें. कित्याक मिडिएटर कोणाक हांवें धरिल्लें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत नासलें. पवित्र पुस्तकाची जाणवाई समजोणी म्हाका नासलें. पूण आज आमकां एक मध्यस्थ आसा. केदाळ आमी चुकोन पडता गिना. हर एक मनीस चुकोन खंडीत पडटा मोगाचें. चुकोन पडनासलो मनीस आसा गे. कोणी तो याजक ती चुकोन पडटा. कितलोय व्हडलो प्रिचर जावन दी कोणी तो जावन दी न्ही चुकोन पडटा मोगाचें. देखूनच तसलो याजक तें अस्कत जाल्ल्या वरवीं देखून ह्या याजकाची आमकां गरज आसली. देखूनच कोणी सकड मनीस चुकोन पडटा मोगाचें. देखून आमी चुकोन पडुल्ल्या वेळार आज देवाचें उतार सांगता. तूं चुकोन पडटाय वय. कोणा सरचें तुवें धांवन येजय. कोणा लागीं तुवें तुजीं पातकां सांगाजय. कोण तुजो मध्यस्थ. कोण तुजीं पातकां पुसून काडटा. कोणा लागीं तुवें उसारी जाय तीं पातकां. देखूनच पळया जुवांव आमकां सांगता. आमी पळया पाता करूं नजो म्हण आमकां सांगता. जुवांव आमकां पाता करूं नजो म्हण सांगता. मोगान तो सांगता. जाल्यार तो कितें सांगता पळय. जाल्यार आमी चुकोन पडटा. चुकोन पडुल्ल्या वेळार आमी कोणा लागीं वसा जाय. कोण आमची पातकां पुसून काडटा म्हण आमी पळया. जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 1 तावन 2 आमी काडया. 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 2. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो. मोगान सांगता. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. पळय मोगान तो बरयता. तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां बरयता. पाताक म्हळ्यार कितलें मारेकार न्ही. पाताक कितें करता. देवा आनी मनशा मदलो संबंद सो तुटयता मोगाचें. पळय एक ल्हानशें अक्षर कितें करता. देव आतां आमकां वेगळें करता मोगाचें. आमकां मेकळें करता. आनी देखूनच न्ही आमकां एक थाराण दिवंक आसा तें म्हजो हात कितलो मोठो न्ही गाय म्हूण सांगता न्ही. कित्याक देव आमकां आयकना. आमी केल्ल्या
पथका बी देखूनच देवाक आमचे उलो आयकना मदीं कितें आसा पाताक आसा अडकळ आसा मोगाचें देखूनच तें पाताक जो हांव सांगता तुमी पथकान पडुल्ल्या वेळार तुमी पथकान पडून जो हांव सांगता जाल्यार चुकोवन तुमी पथकान पडुल्ल्या वेळार पूण कोणी पथकान पडलो जाल्यार पूण कोणी पथकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. आमकां कोण आसा मध्यस्थ आसा मोगाचें ताच्या लागीं कांय भिरांत ना. जायते फावटी आमी कुमसा हें पथक सांगिचे गी तें पथक सांगिचे गी म्हणून आमी जायतीं पथकां कितें करता लिपोवन दवरता. कोणाक म्हणी सांगीत गी कोणाक म्हणी करीत गी म्हण ना. देवाचें उतर सांगता जो कोण आपली पथकां लिपयता ताका सूख मेळना म्हणटा. देखूनच आमी जाणा जाय हें सत आमी वचून तें पथक आज लिपयलें त्या याजाका लागीं सांगूना हे याजाका लागीं सांगूना म्हण आमकां एक तरेची भिरांत आसता. देखून देवाचें उतर सांगता जो कोण आपली पथकां लिपयता ताका सूख मेळना. जो कोण ती उसारता आनी ती सांडटा ताका कितें लपता दया लागता. आमी उसारीचें मोगाचें आमी लिपोवन दवरची न्हय. देखूनच तसले याजाका लागीं तुवें वसा जाल्यार कोण तो याजाक पळया आतां कितें सांगता म्हाका कोण मध्यस्थ तोस नितीवोन जेजू क्रिस्त तोस सुरतान वास तांतूच वयली वळ पूण कोणी पथकान पडलो जाल्यार कोणी पथकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं कोणा लागीं बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक पळया मोगाचें आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. कोण आसा आमकां एक मध्यस्थ आसा. तोस नितीवोन जेजू क्रिस्त. तो कोण तो नितीवंत जेजू क्रिस्त. मुखार तोस आमची पथकां पुसून काडटा ती बली. दुसरें कोणी न्हय मोगाचें तोस आमची पथकां पुसून काडटा ती भली मोगाचें. देखूनच आमी पथकां पडुल्ले म्हळ्यार पळया वो श्रेश्ठ याजाक मोगाचें हाचो मध्यस्थ कितें म्हळ्यार पोरण्यासल्यान आमी आयकलें न्ही. पळया एक मध्यस्थ आमचो मध्यस्थ ऑलरावंडर कोण आमचो जेजू कोण ऑलरावंडर. कित्याक म्हळ्यार पोरण्यासल्यांत याजाकाचेंच काम करीचें आसलें. प्रवादीचें काम करूंक आसलें गी ना. याजाकाचें काम याजाकानच करी जाय आसलें. देखून रायाचें काम रायानच करी जाय आसलें. रायान कोणाक राखून रावूंक जाय आसलें प्रवादीक कसलें कितें आसलें जाल्यार बलिभेट कोणाक राखा जाय आसलें याजाकाक प्रवादीक ताणें राखूंक आसलें. रायाचें काम प्रवादी करनातलो प्रवादीचें काम राय करनातलो याजाक करनातलें. पूण आमचो जेजू पळया कितें जालां सगळें ऑलरावंडर मध्यस्थ तो एकलोस मोगाचें. देखूनच आज आमी आसा जाल्यार खंयच्या अंडर आमी आसा धर्मशास्त्र कोणा मरिपात आयिल्लें मईचें मरिपात आयिल्लें. देखूनच मईचें आमी आतां धर्मशास्त्राच्या अधीन आमी आतां ना. आतां आमी कोणाच्या अधीन आसा कृपा आनी सत्य कोणा मुखांतर आयिल्लें जेजू मुखांतर आयिल्लें मोगाचें. देखूनच पळया देवाचें उतार सांगता न्ही जेजू क्रिस्ता मुखांतर आयलें. देखूनच आज ताच्या गाया वरवीं मोगाचें आमी सगळीं कितें जालें आज आमी हांव आनी तूं बरीं जालें. हांव पळया पेद्रूचें पयलें पुस्तक वाचया आमी काडया कोण तो मध्यस्थ. पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2:20-4 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2:24. आमी पथकान मरून पवित्रपणान जिवचे खातीर कुर्सायिल्ल्या आपले कुडीन ताणें आमची पथकां वावयलीं. पळया आमी पवित्रपणान जिवचे खातीर मोगाचें ताणें कितें केलें खंय आमची पथकां ताणें वावयलीं. ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. पळया ताच्या गाया वरवीं आज आमी सगळीं कितें जाल्या आमी गूण जाल्या मोगाचें. देखूनच आमकां आमचे पासून विनंती करचो मध्यस्थ कोण जेजू क्रिस्त. पयलें पळय एका काळार आमी ल्हान आसतना आमकां आमच्या पप्पाक मस्त मध्यस्थ आसले मागणें करतालो तेच आनी पुरो करतलो. निमाण एक ल्हानशी लदिनंत आसली कितल्या सांतांक मुखार धरतलो वो आमा पासून दिनाती कर आमा पासून दिनाती कर सान लॉरेन्सा सांत आंतोनी आनी कितले आसले सगळे सांतांची एक लदिनच आसली. आमा पासून विनंती कर आमा पासून विनंती कर. पूण पळया निजाय की म्हजे पासून तुजे पासून विनंती करचो कोण पळय रोमाकारान बरोवन सांगता न्ही सांग पावलो अध्याय 8:30-4 रोमन्स चॅप्टर 8:34 कोण आमच्या पासून विनंती करता काय तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकत गुन्यांवकार करून तांकां कोणाक तांकात क्रिस्त जेजू मेलो जिवंत जाला. तो जिवंत जाला देवाच्या उजव्याक बसला. खंय बसला तो देवाच्या उजव्याक बसला मोगाचें मुखार आनी आमचे पासून विनंती करता. आमचे पासून तो विनंती करता. देखून पोरण्यासल्ल्यान आयकल्ले सगळे मध्यस्थ जिवंत आसात गे कोणी जिवंत नात मोगाचें. जिवंत आसलेलो मात्र आमचो कोण जेजू क्रिस्त. जिवंत आसलेल्याक हांवें आनी आज तुवें मध्यस्थ करून घेजे मोगाचें. आज आमी आमकांच विचारूंक जाय आज म्हजो मध्यस्थ कोण हांवें कोणाक म्हजो मध्यस्थ करून घेतला.
जायते पटी आमी सांगले ताच्या मजतीन मागले मेळ्ळें, ताच्या मजतीन मागले मेळ्ळें, हाच्या मजतीन मागले मेळ्ळें. ना, मिडिएटर कोणी येवंक ना मदें. कोण? बापा आनी मनशा मदें मध्यस्थ जेजू, तो मात्र मोगाचो न्हू. आमकां आमचे पासून तो विनाती करता, आमचे पासून तो मागता मोगाचो न्हू. आमचे पासून चड गरजो कितें करता तो? बापा लागीं सांगता. निमाण एक वळ वाचया पळया. Hebrews chapter 7:25 एब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 7 वळ 20 आनी 5 आमी काडया. कोण विनंती करता पळया. तशें आसतना आपणा मरिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो शकता. सर काळी तो तारण करूंक शकता. कारण ताचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता. देवा लागीं विनंती करूंक कोण ससनाक जियेता? तो ससनाक जिवन आसा. देखून हांवें ओडून सांगले ते सगळे मेल्यात, कोणी ना. एकलो मध्यस्थ मात्र ससनाक जियेता. तो देवा लागीं कितें करता? आमचे पासून तो विनंती करता. देखून त्या सुदारांतल्यान आमकां वचूंक त्या मयचेन त्याच्या परजेक कितें हाडिल्लें? खंय बसयल्या गांवाक पावयलें मोगाचें. खंय कानान शहराक न्ही, ताच्या परजेक तो मध्यस्थ जावन. पूण वो मयचे आमकां खंय पावयता? सर्गांच्या राजाक. त्या गांवाक आमी पळयता. तोच आमचें दार, हांवच वाट सत जिवीत. कोण जावन आसा? जेजू जावन आसा. सगळे जेजू म्हाका आंध्र. तोच आमचो मध्यस्थ मोगाचें. देखून त्या जेजूक आमचो मध्यस्थ करून घेवया आनी तेच जेजूची ताणें म्हळां हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हूण. देखून तेच जेजूक आमचो मध्यस्थ करून जेजून शिकयल्ल्या त्या वाटेन चलोवंक आमी प्रयत्न करया मोगाचें. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.